ಅಲ್ಲಿ ಅರೇಂಜ್ ಕೆಲಲ್ತಸಲ ಭಕ್ತಿ ರಸಾಮೃತ ಸಿಂಧು तज्जे संचे अध्यायाचे आजी प्रवचनस स्टार्ट करच पुढे आम्ही परमदेवोत्तम पुरुष परमात्मा कृष्णाले उडगासकोनो तांगेले आशीर्वाद मागताची मागिरी गुरु परंपरे आसिले सकडे गुरुवर्यांगेले आशीर्वाद मागताची आणि हांग आसिल उपस्थित आसिल सकड मालगड्याले आशीर्वाद मागताची आम्ही आईचे आजी कार्यक्रम स्टार्ट करूया हाजी आमका चॅप्टर 6 अध्याय 6 भक्ती कश करचे भक्ती सेव कश करचे म्हण आमका सांगू येता संची अमला भक्ती माताजी आणि उडपाचे आणि आताचे बेंगळुरांतू कुमारस्वामी लेआउट इस्कॉन हांग कनेक्ट जाल्यांची आणि हांव एक कॉलेज सिक्किले आणि इंजिनियर आता वैब्रंट प्रीचिंग करता संची चेल्यांक एस्पेशली वैष्णवींक पुरा प्रीच करताची आणि तुमका पुरे ऑलरेडी गोतस माताजी मस्त क्लास दिलेला आसा मस्त लायक कोन प्रीचिंग करताची आणि हिस होलिनेस राधानाथ स्वामी महाराजांगेले लेक्चर्स पुरे ट्रान्स्क्रिप्शन करचे ट्रान्सलेशन करचे पुरे मस्त सेव करताची हांगा उपस्थित आसिले ना कोणे आमची गेले जनांक ट्रान्सलेशन ट्रान्स्क्रिप्शन पर इंट्रस्ट असलारी माताजी कॉन्टॅक्ट केला री तांक खुशी जाता मस्त सेव तुमकां मेळटा आणि हंगेले बामणो हिस ग्रेस माधव चरण प्रभुजी माधव शरण प्रभुजी हन्नी मस्त वैब्रंट प्रीचर दोगय बामण बायला लायकोन आमगेले इस्कॉन कुमारस्वामी लेआउट अंतू मस्त प्रीच करताची सो आज आमका भक्ती सेव कश करचे म्हणाले भक्ती रसामृत सिंधूचे संच अध्याय आमका प्रवचन दितांची अमला भक्ती माताजी हरे कृष्ण थँक यू माताजी आम्ही सगळ्यांक नमस्कार आणि ह्या अवकाश दिलेल्या भागवत पुराण कोंकणी मुरलीधर चरण प्रभू अँड ग्रुपाक मिगेले धन्यवाद एक अवकाश दिलेलेक आणि शूर कोच पुढे आम्ही गुरुले आणि देवाले नाम स्मरण करूया ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम् वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्ता राधा कान्ता नमोस्तुते तप्त काञ्चना गौरांगी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये नमः ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणी निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणी जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंदा वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा
पुराजनक नमस्कार. आता so here 6th chapter संचाध्याय हाउ टू डिस्चार्ज डिवोशनल सर्व्हिस म्हळ्यार भक्ती सेवे कशी करका म्हणजे ह्या चॅप्टरांत दिलेलं आसा. हे जस्ट इंट्रोडक्शन. हांतू 64 अंगास म्हळ्यार भक्ती आम्ही आता करता आसूचे आम्ही पुरा साधक आम्ही आता पुरा जणांना करता आसूचे साधना भक्ती. हे साधना भक्तींतू 64 अंगास आसा. तर 64 अंगास मेन इंपॉर्टंट रूप गोस्वामीन हे भक्ती रसामृत सिंधू अंतू दिलेलं आसा. हरी भक्ती विलास म्हणून अनेक पुस्तकस तंतु सनातन गोस्वामीन अनेक मस्त मस्त अंगास दिला जलरी तिथलं अंगास पुरा आम्ही फॉलो करचो की ना की म्हणून तंती इंपॉर्टंट 64 आयटम्स काणू रूप गोस्वामीन आमगेल कतिरी ह्या भक्ती रसामृत सिंधू अंतू दिलेलं आसा. आणि ह्या कशी करचे म्हणून पळया आम्ही रूप गोस्वामीन ते 64 अंगास म्हणटाचे आम्ही या आयटम्स म्हळ्यार अंगास म्हणटाचे म्हळ्यार एका एक रिलेटेड आसा. ह्या आता आम्ही हांव म्हळाल म्हण की आम्ही पुरा करता आसूचे साधना भक्ती तंतु 20 आयटम्स ते मोस्ट इम्पॉर्टंट प्रायमरी इम्पॉर्टंट म्हणून येता. तंतु 10 डूज अँड डोंट्स म्हणता नव तशीच्या प्रवृत्ती आणि निवृत्ती म्हळ्यार कंचे कोरका भक्तींत प्रगती जावक जाल्यार कंचे पुरा कोरका म्हणजे एक 10 ऍक्टिव्हिटीज आसा डूज. निवृत्ती म्हळ्यार डोंट्स कंचे कोरू नजे म्हणून. हे कशी म्हळ्यार प्लस पॉइंट्स तुमकां केल्यार तुमकां प्लस पॉइंट्स मेळटा नवे तशी करना जाल्यार अवॉइड कोरका सो ते नेगेटिव्ह पॉइंट्स जाता. तुमकां केल्यार तसल केल्यार नेगेटिव्ह जाता तशी ह्या प्रवृत्ती आणि निवृत्ती म्हणून. आणि 44 एडिशनल आयटम्स आसा. हे अंतोय समेत तुमकां सुमार गोतस सुमार तुम्ही समेत प्रॅक्टिस करता आसाची हंतूय तुम्ही प्रॅक्टिस करता आसाची आम्ही पुराजन प्रॅक्टिस करता आसाची. आता आम्ही ह्या कंच ऍक्टिव्हिटीज म्हणून पळया. आता प्रायमरी अंगास म्हळ्यार 20 अंगास आसा प्रायमरी हंतू. हे कशी म्हळ्यार एक बेस फाउंडेशन केन्ना एक बिल्डिंग कशी स्ट्रॉंग आसता तशीची आमगेल भक्ती साधनांतू समेत फाउंडेशन केन्नाय स्ट्रॉंग आसुका. ते स्ट्रॉंग आसका जाल्यार ह्या 20 आयटम्स कसे दिला पळया ते आम्ही स्ट्रॉंग दवरका स्टार्टिंग तुला ना स्ट्रॉंग दवरका तेदन आम्ही भक्तींतू वगी प्रोग्रेस करूक साध्य आसा. आणि ह्या फर्स्ट 10 प्रवृत्ती म्हणचस नवे ते एक डिवोशनल प्रॅक्टिस करचे भक्ती करचे एक बागील एंट्रन्स एक बागील ते 10 आयटम्स आमकां स्टार्ट जावचे. सो ते कसं म्हणून आम्ही आता फर्स्ट ह्या 10 आयटम्स कसं म्हणून पळया. आणि हांगा 44 समेत हे साधना करचे म्हळ्यार आम्ही ते मुखार हांव सांगचे त्या विशयी. तंतु 5 विंगडस ते मोस्ट इफेक्टिव्ह आणि हंतु 20 समेत 3 मोस्ट इम्पॉर्टंट आस ते कंचे म्हणून आम्ही आता पळया. फर्स्ट वन श्री गुरुपादाश्रया म्हणून म्हळ्यार कसं ने ह्या फर्स्ट 3 इम्पॉर्टंट म्हळ्यार नवे ह्या 20 अंतू तंतु ह्या फर्स्ट वन आणि कंटिन्युअसली 2-3 येता. सो गुरुपादाश्रय आमगेल आता भक्ती करचेक फर्स्ट मोस्ट प्रॅक्टिस म्हळ्यार गुरुपादाश्रय. गुरुल आश्रय घेन अशी आम्ही भक्तीन मुखार वचेक साध्य ना. चैतन्य चरितामृतांत एक श्लोक येता ब्रह्मांड भ्रमिते कोण भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे पाय भक्ती लजा बीज म्हणून. म्हळ्यार कसं ने ह्या ब्रह्मांडांत आम्ही कितली की लाईफ टाइम तुलन भ्रमित करता आसची जाल्यार तंतु फॉर्च्युनेट कोण आसची कोण मस्त भाग्यवान जावन आसताची तांकां मात्र ह्या भक्ती करचेक बीज मेळटा. कोणाल तुलन
गुरु आणि कृष्णाले कृप असल्यार मात्र तांकां भक्ती करचेक साध्य जाता. सो आमी हांगा पुरा जाणांक बेसिलिंच नवे आमकां पुरा जाणांक गुरु आणि कृष्णाल कृप आस. आमी ते भाग्यवान जन आमकां ते भक्ती करचेक आमकां अवकाश मेळ्ळा. आमी ताजे सदुपयोग करका. सो हे स्टार्टिंग पॉइंट भक्ती करका जाल्यार गुरुले आश्रय आमकां जावका. सो आमी केन्नाय आमकां आमगेल गुरु कोण म्हूण गोतना जाल्यार समेत आमकां कृष्णाल अंत अनुग्रहांत आमकां ते मुखार कळटा. आनी आतां आमकां मेळना सुचे अवकाश समेत गुरुल तुलनाची. सो ते कोण गुरु म्हूण तुमकां मुखार कळटा कोणाक गोतना म्हूण निमगिल्यार. सो तांगेल आश्रय आमी केन्ना घेवका. तांगेल आश्रया तुलनाची आमी भक्तींतू प्रोग्रेस करूक साध्य जावचे. सो म्हळ्यार कसले गुरुले आश्रय घेवका. गुरु म्हणटना कृष्णाले अथवा देवाले तो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटाचे म्हळ्यार प्रतिनिधी. देवाले प्रतिनिधी जावन गुरु येवन आसता. सो गुरून सांगिल म्हणके आमी केल्यार आमकां भगवंता लोकाक वचेक साध्य जाता आनी देवाले प्रेम पावचेक लव ऑफ गॉड एंड मेळचेक साध्य जाता. सो आमी हांगा शरण जावका म्हणटाच नवे आमी तागेले गुरुले सेवक जावका. तागेले आमी मनातुल्यान ताका गुरु म्हूण एक्सेप्ट करून तागेले शेल्टर घेवका. सो आमी कशी हे केदान आमी अशी शरण जाताची एक गुरुक मनातुल्यान आमी ताका एक्सेप्ट करताची. सो तेदाना आमी गुरु समेत आमकां केदान एक्सेप्ट करता तेदाना ते दीक्षा म्हूण घेवन सांगताची. सो हांगा श्री कृष्ण दीक्षा आदी म्हणस म्हळ्यार तांगेल तुलान आमकां एक दीक्षा म्हणटाची. हे विंगड परंपरेंतू विंगड टाईप दीक्षा आसा. सो हांगा रूप गोस्वामी कसन म्हणटास म्हळ्यार हे बरी इन्स्ट्रक्शन्स दितास खंयचे डिटेल्स दिताना कसल्याक म्हळ्यार विंगड संप्रदायार विंगड वेर आस. आनी डिटेल्स वचना मोस्ट प्रिंसिपल कसन म्हळ्यार हे पुरो प्रिंसिपल गुरुक शेल्टर घेवका गुरुले दीक्षा घेवका एकादशी फॉलो करका ते पुरो मस्त रूल्स एंड रेग्युलेशन्स बरी प्रिंसिपल्स वेरी हांगा रूप गोस्वामीन सांगिल्लें मस्त डिटेलाक गेलेल ना. सो तांगे लागी आमी हांगा गुरु लागी आमी हांगा दीक्षा घेवका आनी तांणी सांगिल्ले स्पिरिच्युअल इन्स्ट्रक्शन्स तांणी कसले इन्स्ट्रक्शन आमकां सांगचे पुरो अशी करका तशी करका म्हूण ते आमी तांणी सांगिल्ले उतराक आमी फॉलो करून घेवन गेल्यार आमी आमगेल भक्तींतू फास्ट जावन प्रोग्रेस करुयेत. आनी कंटिन्युइंग विथ गुरु आमी गुरुक केन्ना आमी रिलेशनशीप कशी कोण घेवका विथ लविंगली आमी रिलेशनशीप कोण घेतील तशी आमी गुरुल वेरी नंबीक आमकां चड आसता आनी तांगेल वेरी फेथ आमकां केदान चड जाता वता ऑटोमॅटिकली आमी प्रोग्रेस करूक सुलभ जाता. सो आमी केन्नाय हांगा गुरुक सर्व करतना विथ लव एंड फेथ आमकां देवा लागी होची आपूण व्हरता होची आमगेले एक डायरेक्शन दाखयतलो म्हणचे एक नंबीक दवरून तागेल वयर ताका मोगारी आमी सर्व करता. हांगा अनेक कसन म्हळ्यार सर्विंग गुरु इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. फिजिकली नाही जाल्यार समेत इनडायरेक्टली तांणी सांगिल्ले इन्स्ट्रक्शन्स फॉलो करून घेवन येता आसल्यार समेत वी आर सर्विंग गुरु. आनी फॉलोइंग द पाथ ऑफ द साधूस म्हळ्यार हे आचार्यस आसचे पुरो आमगेल प्रिवियस आचार्यस आतां आमी एक परंपरेंतू एक डिसिप्लिक सक्सेशन आसतना तांगेल गुरु कोण आसता तांगेल गुरु कोण आसता तांणी पुरा भक्तींतू तांणी पुरा लायक भक्ती सेवे केलेल जन आनी तांणी देवाले विशयार तांकां सुमार गोत आशिल्ले आनी तांणी एक प्युअर डिवोटी प्लॅटफॉर्मार आसताची. तसल भक्ता जन तांणी कशी भक्ती केले तांणी कशी पुरा केल्लींची म्हणचे आमकां आमगेल प्रिवियस आचार्यस तांणी कशी भावार आशिल्लींची कशी तांणी कोण घेवन आशिल्लींची ते आमी तांगेल फुटस्टेप्सार फॉलो करका. हांगा तांणी दिल्लेले विशयार आमी फॉलो करका शिसवणू इमिटेट करूं जायना. तांणी कसे की इमिटेट म्हळ्यार तांणी कसे की करूं जाता म्हूण आमी समेत करूं गेल्यार आमकां भक्तीन प्रगती जावचेक साध्य ना. आमी जस्ट तांणी दिल्लेले हांतू तांणी हे पुरा आमगेले आचार्य दिवन आसचे रूप गोस्वामीनानी पुरा आमी हे जस्ट तांणी सांगिल्ले विशयार फॉलो करून गेल्यार
इतले पुरो आमकां ह्या भक्तीरी प्रगती जावचें तांगेल आशीर्वाद अनुग्रह आमकां मेळटा तदन ताकाच आमी स्टार्टिंग समेत ह्या खंयचे एक सेशन शूर करतना तांगेल आशीर्वाद घेवचेस गुरुल आशीर्वाद घेवचेस देवाल आशीर्वाद घेवचेस आनी आमगेल पूर्वजन आचार्य आसा तांगेल समेत आमी ते प्रेयर्स सांतू सांगचेस मागिरी आमी केन्नाय एक गुरु अप्रोच करतना हे आमी भक्ती तू कशी प्रगती होवचें कसने करचेसल्यारी आमी भगवद्गीतान समेत कसने कृष्णान म्हळालस तद्विनी प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवयाम म्हणून म्हळ्यार इनक्विजिटिवली आनी सबमिसिवली म्हळ्यार हंबली आमी अप्रोच करता तांणी कोण गुरुकिंत हांव व्हड म्हणलें आमी केन्नाय भक्तीन प्रगती होवंक साध्य ना आमी सबमिसिवली तो आमगेल गुरु ताका एक मर्याद दिवन एक ह्युमिलिटीन तू आमी तागेले कसने आसल्यारी ह्या विशयारी निंगून तांकां कसने आसल्यारी तांणी सांगिल म्हणके आयकून घेवन आमी केल्यारी आमी भक्तीन तू मुखार वचपाक साध्य आसा म्हणगे सो हे पूरा रिलेटेड विथ आतां गुरुल वेरी जले तशी जी हा कृष्णार्थ ओके रिनाउन्समेंट फॉर ऑल द सेक ऑफ कृष्णा म्हणताना कसं जाता म्हळ्यार हांगा आमी अनुकूलस्य क्षणं प्रतिकूलस्य क्षणं म्हणटा पळया त्या वाक्य प्रकार कंचे भक्ती सेवे करचेक कंचे अगत्यस ते कोरका कंचे कोरूनज भक्ती सेवेक ते अडचण जाता तसल कोरूनज आता म्हळ्यार हांगा कसन सांगता सच म्हळ्यार आता आमकां कोरू इश्ट आसा ना जाल्यार ते केल्यार आमी भक्तीन प्रगती जावचे साध्य अष्ट आनी फॉर एग्जाम्पल आता आमकां सकाळी उठोवचे इश्ट ना 5 गंटेक उठोवचे इश्ट ना 5 गंटे उठून चॅन्टिंग कर अथवा जप करी म्हळ्यार आमकां इश्ट ना जाल्यार आमी भक्तीन मुखार वताची म्हूण आनी सांगल्यार हा ओके हांव करता म्हूण घेवन आमी ते करताची आमकां उठोवचे इश्ट आसा ना जाल्यार आमी करताची भक्तीन प्रगती होवंक साध्य आसा म्हगेल गुरू सांगता मस्त जन भक्त जन सांगता आसाची हांव करता म्हूण घेवन तशी रिनाउन्सिंग म्हळ्यार तुमकां ते इश्ट ना जाल्यार तुमी करताचे आनी केलो सपोज केलो जनाक अथवा पियाव लसूण म्हळ्यार इश्ट आसता तांकां ते सोडू इश्ट आसना जाल्यार भक्तीन मुखार वचपाक जाल्यार पियाव लसूण पुरा सोडका म्हूण आसता तेदान तांणी सोडताची सो ते वॉट एवर इज यू आर हॅविंग एन्जॉयमेंट तुमी ते करूक अथवा करनासतना तशी रेडी जावचे रिनाउन्सिंग ऑल दोस एन्जॉयमेंट कसल खातीर कृष्णाला भक्ती मेळचे खातीर आणि हांगा मथुरा वृंदावन तसल प्लेसेस तू रपका आणि ताची ग्रेटनेस हियर करका म्हूण आसा हे मुखार उपास येता तेदान ताजे विशयार सांगता आणि आता भक्तीक कसन जावक कसन अगत्य आसा ते मात्र धांवन घेवका म्हळ्यार हांगा प्रभुपाद केन्नाय सांगता सिंपल लिव्हिंग अँड हाय थिंकिंग कितले सिंपल जाता की तितले आमी मेटेरियल थिंग्स हे कोण घेवका म्हणटाची म्हळ्यार अनगत्य थिंग्स पुरा आमी घेवन बेश्टे नज्जा म्हूण म्हळ्यार कलेक्शन करून नज्जा म्हूण कितले जावका भक्ती करचेक तितले धांवन घेवका एज सिंपल एज पॉसिबल एकादशी आता आमी पुराजन एकादशी व्रत करता आसाची लायक रितीर करता आसाची आमी प्रति एकादशी आता भागवत गीता श्लोक रिसाइटेशन करता आसाची सो आनी माताजीन समेत मस्त व्हिडिओस केला एकादशी वेरी प्रति एकादशीचे महात्म्य कसन म्हूण समेत तिन सांगला सो तुमकां आमकां पुराजनाकात एकादशी कितलं महात्म्य आसा आमकां आनी एकादशी कोण आमी भक्तीन कशी मुखार वचचेत म्हणून आनी आमकां ताजे विशय गोतस आनी अश्वत्थरूक तुळसी बॅनियन ट्री म्हणटाचे तो अमलकी ट्री आनी गाय ब्राह्मणा आणि वैष्णव आसा तांकां पुराजनाका मर्याद दिवका पुराजनाका आमी धंडवत घालका म्हूण घेवन एक म्हळ्यार हे पूड तुलन येवन आसूचे एक गौर गोविंद महाराज म्हूण आसा तांणी खंय जाल्यार वता आसतना कारार की खंय जाल्यार अशी वता आसतना वाटेर खंय जाल्यार समेत अश्वत्थरूक दिसल्यार तांणी कार राबोवन घेवन देंवन त्या अश्वत्थरूकाक सुतू घालून मागीर येवन घेवन बेसून वापस मुखार वता आशिल्ल्यांची तशी मस्त जन आचार्य असताना अशी ह्या इम्पॉर्टन्स
दिलेलं असतं ट्रीज समेत आणि तुळसी आम्ही कशी तुळसी विषयार समेत आमकां मस्त गोतस आम्ही घरांत केन्नाय येद्रा दवरताची पूजा करताची सो हांव त्या विशयार कसं सांगता म्हणना आणि गायक समेत आम्ही आमकां गायक कितले इम्पॉर्टन्स आसा कृष्णा कितले प्रिती तो म्हूण गोतस आणि ब्राह्मण आणि वैष्णवास म्हळ्यार डिवोटीस तांकां आमी कशी तांकांय मर्यादा दिवंक ताका आमी केन्नाय वैष्णव प्रणाम समेत सांगताची सो ह्या 10 मोस्ट इम्पॉर्टंट आणि ह्या कसन म्हळ्यार ह्या आमकां स्टार्टिंग नियोफायट असल्यार समेत ह्या पुरा सन रितीर आमी कोण घेत आयल्यार आमी भक्तीन प्रगती जावचेक लायक जाता ह्या पुरा डूज जाल्या प्रवृत्ती मार्गार वचेक ह्यात खंयचे आमी करू नज डोंट्स सो हांगा असाधू संगत याग म्हळ्यार अभक्त भक्त नाही असेल जनाल वटो आमी असोसिएशन घेवचे नज म्हूण म्हळ्यार आतां कसं जाता भक्त जनाल वटो संग केल्यार एक गॉसिप म्हणचे आसता एक अनगत्य विषय तुमकां अगत्य ना अथवा कोणालकी विषय तसल पुरा उलोवचे जाता अथवा पेपरांत येवचे पॉलिटिक्सान कितरे पुरा विषय डिस्कशन जाता सो तसले जन तुलन दूर असुका आणि हांगा तांणी ಕೆಲವು एक त्या विषय बिकॉज दे आर ऑलवेज टॉकिंग अबाउट मेटीरियल थिंग्स अँड वू आर ऑलवेज अटॅच्ड विथ मेटीरियल थिंग्स तसले उलताची अनेक तू कोणाक देवालवेर नंबिक ना श्रद्धे ना तसल जन समेत समेत आम्ही दूर असुका सो दे आर कन्सिडर्ड टू बी नॉन डिवोटीज आणि नेक्स्ट ह्या आमकां येना ह्या विषयी रिनाउन्सिंग द डिझायर टू रिक्रीट मनी डिसिपल्स हे कोण संन्यासी जावन असता तसलेंक तांणी शिष्य घेताना तांणी एक मस्त जन शिष्य आसाची म्हूण अशेर तांणी ह्या करचे त्या विशयार असचे सो हे आमकां अगत्य ना आणि बहुलंब त्याग गिविंग अप टू मेनी अंडरटेकिंग्स हे एक मिनिट ओके ह्या आता कसं नाही टू मेनी अंडरटेकिंग्स म्हळ्यार हांगा आता आमी टेंपल बांदूचे तो व्हडोड बिल्डिंग बांदूचे मस्त विजृंभणेन मस्त दुड्डू खर्चून व्हडोड टेंपल बांदूचे अथवा खंयचे एक हे घेवचे अगत्य ना कसले म्हूण सांगता आसच म्हळ्यार हांगा देवस्थान बांदूचे नज म्हूण न्ही कसले म्हळ्यार हांतू फायनान्शियल अथवा मनी मॅटर चेड इन्वॉल्व जाता सो आमी केन्नाय आमगेल कॉन्शियसनेस थंय कसो जाता हे फायनान्शियल अज्वेरी जाता हांगा आमी भक्ती करू वचून देवस्थान व्हड रितीर बंदुका म्हूण वचून आमी फायनान्शियल कॉन्शियस सरी वचून असचे साध्य आसा ताकाच इवन भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर म्हणटा खंय जाल्यार लक्ष्मी देवी मस्त येवन आसल्यार ते आमी बुक्स प्रिंट करचेक यूज करूं म्हूण आणि मुखारी बहुशास्त्र व्याख्या विवादित त्याग म्हळ्यार हांगा आमी मस्त पुस्तक वजूचे पुरो मस्त जनान ह्या भक्ती विशयारीची मस्त जनान बरोवन असचे पुरो ते पुरो वजूचे आमकां अगत्य ना हांगा जस्ट श्रीमद भागवतम वजिलारीची श्रीमद भागवतमच 12 कॅन्टोस आसा ते आमकां फुल आमगे लायफ टायम पुरो ते एक बुक वजूचेक आणि तशीच प्रभुपादन सन पुस्तक समेत बरयला हे इतलें वजूचेक मस्त पूर जाता मस्त जन आचार्य स्विंगर जनान पुरे भरेला जाल्यार आमी बरी प्रभुपादल बरयला पुस्तक आणि ह्या भागवतम भगवत गीताचे आमी वजून वजून हे केल्यार आमी प्रॅक्टिकली आमी आमगे लायफ तो अप्लाय करको जाल्यार हे आमकां ह्या लायफ टायम तू पूर जायना तकाची विंगड आणि वजन आणि ते समेत कसन चान्सेस आसता म्हळ्यार कन्फ्युजन जावचे चान्सेस आसता तो सच जावन एकू तू दिलल टायप सांगिल आमगेल्या आचार्य आसा तांगेल आणि प्रभुपादन सांगिल म्हण अथवा इवन आमगेल गुरुदेव समेत तशी सांगताची आमकां प्रभुपादल बुक्स वजूच्यान कॉन्सन्ट्रेट करायची विंगड पुरा अगत्य ना हांतूय तितलस शिकचे का म्हणचे विषय मागीर मिसरली बिहेवियर हांगा कार्पण्य त्याग म्हूण आसा आमी आतां भक्तींत आयल म्हळ कुडले आमी विंगड जनां टू डिलिंग्स करतना सम डिलिंग्स कोरका म्हूण घेन म्हळ्यार आमी
we should be honest whatever dealings we are having with them म्हणचे honesty without any lying things or no cheating. तो कोण की मटेरियल पर्सन होता का चीट केल्यार नाव डिवोटी त्या कॉन्शियसनेस हांगा कोण घेवचे ना कोणाले टू डील करताना चंद रिती कोरका नो कीपिंग अप ऑनेस्टी एंड नो चीटिंग बिझनेस ते कसं लायक म्हळ्यार थंय समेत आमी भायरच्या जना लोट मोस कोन घेवन हंग डिवोटी लोट आमी चंद कोन बिहेव देर क्रिएट्स अगेन डुप्लिसिटी सो आनी अनेक चान्स कसं नसता म्हळ्यार थंय चंद कोन ना जाल्यार ते कॉन्शियसनेस हांग एफेक्ट जाता सो आमी भक्तीन समेत ते एफेक्ट जाता सो हांग कशी आसाची भक्ती करताना कशी आसाची भायर जना लोट समेत तशी आसाची सो देर इज नो डुप्लिसिटी ओवर हियर मागीर शोक क्रोधादि त्याग गिविंग अप लॅमेंटेशन अँगर आता आम्ही या मेटेरियल वर्ड आसूच निमित्त कसने पुणी लॉस अथवा गेन आसिलेची सो ताजी वेरी ह्या मेटेरियल वर्ड आसिल तेदान आमकां आसिलेची ह्या दुःख आनी खुशी येतालीची सो हंतू डिस्टर्ब जायनाशी आमी मुखारी वता सुका आणि देवता तनक डेमिगॉड्स म्हणटाची अदर देन कृष्ण डेमिगॉड्स तंग समेत आमी रेस्पेक्ट कोरका मर्याद दिवका आणि तंगेल समेत आमी केदनाय तांकांय आमी केदनाय नमस्कार करचे आणि केदनाय तांगेलो आशीर्वाद घेवका जाता कसालेक म्हळ्यार दे आर ऑल्सो सर्विंग द लॉर्ड कृष्ण तो विष्णू कसने असो तांणी समेत देवाक सर्व करता आसाची सो दे आर ऑल्सो कन्सिडर्ड एज devotees at Shiva Jalar Samet. He is a greatest Vaishnava. So all these demigods are also Vaishnavas Jatach. So Tanka Yammi Mariadyuka. And Kanche living entity. Kanche living entity kami Tondra Divchanaj. So this comes for kasane meat eating aka yeta so we should not disturb any living entity even tai movie vataslar samet tanka ami kasane we are more superior to them montanka ami ha koruka najja so we should be very careful in with all the living entities we should learn compassionate for and being merciful to all the living entities magiri seva parat आता मी जप करताना आणि देवाले वर्शिप डीटी अर्चनम सेवा करताना एक कसने एक अपराध करचे चान्सेस असता आता नाम अपराध म्हळ्यार होली नेम चॅन्ट करताना आम्ही ऑफेन्सेस करता सची जाल्यार जलतीतले आम्ही अपराध कर नशी केअरफुली चॅन्ट कोरका म्हळ्यार जलतीतले उच्चारण समा कोरका आणि ऐकूका समेत सो दॅट इज हाऊ वी कॅन नॉट डू एनी ऑफेन्सेस टू नाम होली नेम आणि सेवे करताना समेत आम्ही देवाला प्रार्थना कोरका आम्ही समेत कोरची पुढे समेत कसने आणि जाल्ले मागीर समेत आम्ही प्रार्थना करताची कसने गोतनाशी गोतसुनु कसने अपराध करनस केल्यार असलारी आमका क्षमापण इंगिताची जलार समेत आम्ही कॉन्शियसली ते सेवा करका कैकी मन दवोन घेवन कसे की करल्यारी अपराध जाव चान्सेस असता तकच मन दवोन घेवन कंचे सेवे दिलेला देवा पूज करताना समेत कैकी मन दवोन घेवन पूज करून देवाल वेरी कॉन्सन्ट्रेट करून आमगेल मन देवाल वेरी प्रीतीर आम्ही त्या अर्चनम सेवा कोरका म्हणचे सुचंग आणि कृष्णाक वैष्णवासा तंक आणि गुरुक कोणी कसने विषय उरलेलारी चूकी उरलेलारी आम्ही ते टॉलरेट करून आम्ही तांकां अथवा कृष्णाल विशयार मस्त जाणान कसकसे की लेक्चे पुरो कसकने की सांगूच पुरो आम्ही आता हे कसने वेदिक स्क्रिप्चर्स अंत आम्ही एक्सपर्टाइज असलारी तांकां प्रूफ समेत आम्ही दाखोवन वी कॅन स्टॉप देम बट आता आम्ही त्या वेदिक स्क्रिप्चर्स प्रूफ अथवा कसने तांगेलो आर्ग्युमेंट करचे आम्ही वी आर नॉट केपेबल टू डू दॅट म्हळ्यार ते प्लेसा तुलन आम्ही सोन वच्चे like if anybody is blaspheming Krishna Guru and devotees कोणी तंक मर्याद करचे अथवा कोणी तांगेल विषय चूकी उरलेलारी आम्ही तांगेलोट वाद करूक आमकां इष्ट ना अथवा आम्ही वाद करचे तितले केपेबल समेत ना जाल्यारी आम्ही त्या प्लेसा तुलन वच्चे लायक so that we are giving respect to आम्ही आमगेल गुरु कृष्णाक आणि वैष्णवासा तांकां मर्याद दिलाल म्हणके जाता आम्ही त्या प्लेसारी असल्यारी
आम्ही तंग मर्याद दिताना आम्ही ऐकत असताना उल्लोचे पुरा आमू जाता त्याच्या आम्ही तसल उत्तरांत ಸ್ವಲ್ಪ केअरफुल असका जाता सो हंतु ह्या इतले 20 झाले सो ते 20 into first 3 आम्ही पळयलेले गुरु विषयारी सो दोज आर द 3 मोस्ट इम्पॉर्टंट आमकां गुरुला आश्रय घेवचे आणि गुरुक मस्त प्रित्यारी मोगारी सर्विस करचे तांणी सांगिल म्हणके सर्व करचे तांकां आणि तांकां केन्नाय आमी खुशार दवरल्यारी गुरु समेत आमगे लोट खुशी जाल्यारी ही विल ऑल्सो ब्लेस अस आणि तांगेल कृपा तुलून आमकां देवाल आशीर्वाद समेत आणि देवाल कृप समेत मेळटा सो दॅट वी कॅन प्रोग्रेस फास्टर इन भक्ती म्हणच विषय आणि तांगे लागी ऑफिशियली आमी दीक्षा घेतल्यारी सो वी आर अंडर देम सो त्यांनी आमकां गाईड करताची आमगेल ह्या भक्ती पातार वचचेक सो दिस आर द 3 मोस्ट इम्पॉर्टंट आज विषयारी मुखारी चॅप्टर अंतू ह्या 64 आयटम्स कवर कोण 64 अंगा विषयारी अनिके डिटेल अरी अनिके विथ प्रूफ म्हणता नावे एविडेन्स कंचे वेद कंचे स्क्रिप्चर्स अंतु कंचे हंतु वेदिक स्क्रिप्चर्स अंतु कसा विषय दिला म्हणजे एविडेन्स रूपारी मुखार चॅप्टर री मुखार 7 to 12 हे पूरा अजेरी अनिके डिटेल्ड जावन घेन येता हांव तुमकां जस्ट इंट्रोडक्शन दिता सर आता ह्या ह्या 21 तुलन पुरा अदर साधक मला साधने करताना आम्ही पुरा कसन पुरा कोर काम म्हणजे हे पुरा केलं पुरा सुलभ असं आम्ही करता असची अननोईंगली समेत केलं पुरा जलारी आणि मुखार तुम्ही आता ऐकल मागिरी कॉन्शियसली करूक पळया तुम्ही आम्ही तुम्ही पुराजन कॉन्शियसली करता असचे पुरो बट स्टील आम्ही कॉन्शियसली करचे पळयल्यारी आम्ही भक्तीन आणि के फास्टर प्रोग्रेस जावचक हे दिला आणि अनेक कसन म्हळ्यारी हांगा ह्या 64 आयटम्स तुम्ही आता ऐकल मागीर तुमकां कळटा कशी ह्या अंगा 64 अंगा रूप गोस्वामीन कशी सिलेक्ट कोण दिला म्हळ्यारी आमगेले ह्या कसं म्हणटाची माइंड बॉडी अँड स्पीच ऑल आर युटिलाइज्ड म्हळ्यार ह्या फुल बॉडीचे पार्ट्स आर युज्ड in performing this seva of भक्ती सेवे करचंत कशी ह्या 64 अंगास आमगेल पुरा अंगात शरीर म्हळ्यार मन अंग आणि उतर पुरा हंतु युटिलाइज करच तशी ह्या 64 आयटम्स रूप गोस्वामी आमकां दिला कशी म्हणत मुखार तुमकां कळटा पळयाची अथ्या वैष्णव चिन्ह धरणम म्हळ्यार सायन्स ऑफ वैष्णव आता आम्ही डिवोटीज जावन असेल तेदाना आम्ही तिलक घालताची एक माधवाय नमः केशवाय नमः म्हणून आणि पुरा तशी तिलक घालचेच नवे अंगारी 12 पार्ट्स सारी आमगेले तेरी गळे लगी हातारी पोटा लगी पाटीरी तशी घालचेच ह्या कसले घालताची मेन रिझन आम्ही ह्या देवाल नाव काणू घालताची सो तेदान कसन जाता ते प्रोटेक्शन फॉर अस फॉर द बॉडी फ्रॉम ऑल सोर्स ऑफ थिंग्स ते प्रोटेक्शन करता आणि यद्रा आसिले कोण आमगेल तोंड पळयता आमगेल तिलक पळयता तोंडारी दॅट ऑल्सो मेक्स हिम रिमेंबर लॉर्ड कृष्ण और लॉर्ड विष्णू कोणी जाता आता तिरुपतीन समेत तांणी तांगेले एक विंगड तिलक असता एक संप्रदायान विंगड तिलक असता सो तिरुपती तुम्ही गेला तांगेल तिलक पळोवन कळटा हा हो तिरुपतीन अशी तिलक घालचे म्हणून न्हय तशीची ह्या तिलक घालचेक समेत एक तशी सिग्निफिकन्स आसा आणि ते आमकां प्रोटेक्ट करता आणि एक वैष्णवान केन्ना तिलक घालल्यार एद्रा जन समेत ते देवाल उडगस काडचेक साध्य आसा आणि आमकां पुरा जनाले कोणी आमकां नेगेटिवली कसने हे करू जावचे समेत साध्य ना इट प्रोटेक्ट्स अस फ्रॉम ऑल दोज थिंग्स मागीर इवन ताजे कंटिन्यू जावन देवाले नाव समेत बरोवचे आसता ಕೆಲವು संप्रदाय अंतू तांकां ते दीक्षा मेळचे समयरी तांकां देवाल नाव समेत तांगेल अंगारी बरोवचे आसता आणि हा हे निर्मल्य धारणम म्हळ्यार रेमेनेंट्स म्हळ्यार आता देवाक फूल अथवा एक गार्लँड कसने देवाक अथवा
गुरूक कोणाक एक ऑफर कोण आसताची म्हळ्यार तांकां अर्पण कोण आसताचे देवाक फूल आनी गार्लँड आनी घाल आसताचे ते काण दिल्ले तदान ते आमी एक्सेप्ट करता हुंका आनी गळ्यान तूं ते माळ कोण आसल्यार ते गळ्यान तूं घान घेवका अशी हे देवाले पुरा देवाक अर्पण केलेले पुरा आमी आमकां आयिल तेदना आमी ताका रेस्पेक्ट दिवन आमी ताजे एक ते एक पुरा एक मर्सी म्हणटाची आतां कुमार आसा 4 कुमार आसत आनी जस्ट ते फ्रॅग्रन्स अथवा ते फुला फ्रॅग्रन्स ते धूप हे पुरा केलेला जे फ्रॅग्रन्स ते जस्ट हुंकून तांणी डिवोटीज जालेंची तांणी त्या लेवलार आसिल्लेंची सो तांणी डिवोटीज जालें सो हे दिस आर ऑल कसं म्हणटाचे एक सनसन विषय बट हे पुरा सनसन विषय कसं म्हणटाचे एक पॉझिटिव्ह पॉइंट्स ऍडअप जावन घेऊन आमी हांग भक्ती करचेक साध्य जाता आम कितली की लायफान कोण आसचे पुरो ते पुरा तश जावन आमकां भक्तीन तूं मुखार वचचेक साध्य जाता एक सुकृती मेळचे असल पुरा कोण म्हणटाच नव्हे ते सुकृती कोण आमी भक्तीन तूं वता आसाची तो ह्या सनसन विषय आसचे पुरो बट इट हॅज सो मच ऑफ पोटेन्सी म्हणटा न्हय ताका तितलो पावर आसता म्हणटाच न्हय तशी आनी हांगा नेक्स्ट नित्यम डान्स करचे म्हूण घेन सो हेवे आमी कॉन्शियसली आमी देवाक खुशी करस खातीर आमी हांगा डान्स करता म्हूण घेन आसूचे सो आमगेला खंयचे वेंकटरमण देवस्थानान समेत तुमी पळोवन आसचे पुरो तुमी कोण आसचे समेत पुरो देवाले एद्र दीव दवरताचे आनी ते दिवली सुद्दां नांदताची सो कसलेक विथ ग्लोरिफाइंग द लॉर्ड भजन की भद की अथवा कीर्तन की कसने जाता आसतना ग्लोरिफाइंग द लॉर्ड आनी आमी खुशारी नांदता आसची देवा खुशी जावचे खातीर आमगेल खुशी खातीर अथवा आमकां नृत्य करूं येता म्हूण दाखोवचे खातीर न्ही देवा खुशी करचे खातीर आमी नृत्य करता आसताची सो हांगा समेत आमी नृत्य करतना कसं जाता आमगेल बॉडी पार्टान तूं पाय समेत आमी डान्स करचें तूं यूज करूं तुम्ही हांव सांगिल्लें तुमी आलोचन करता आसताची तुमगेल खंयचे अंग बॉडीचे अंग युटिलाइज जाला हे भक्ती सेवे करचें तूं म्हूण तुमकां कळटा मागीर दांडवत प्रणाम आमी देवाले देवस्थानान तूं अथवा देवाक भायर आपूण हाडलें तेदना म्हळ्यार गांवा भायर आपूण हाडटाचे अथवा रथयात्रेंत आपूण हाडचे पुरो तो पल्लकी उत्सव करतना आमी केन्नाय दांडवत घालका अथवा देवस्थाना भितर गेले तेदन समेत देवा आमी नमस्कार घालता ह्या विशयी आमी पुरो जाणांक गोतस आनी इवन कोणी स्वामी कोणी आयल्यार अथवा कोणी महाराज आयल्यार तांकां समेत पळयल कुडले आमी दांडवत प्रणाम घालका तशी आनी इवन आमी देवस्थानान तूं गेल्ले कुडले देवाले एद्र कृष्णाले हे पळयतना समेत आमी बेसून आसल्यार अथवा कसं आसल्यार आमी एक रबून एक नमस्कार घालताची एक मागीर दांडवत जावन नमस्कार घालताची अशी आमी केन्नाय देवाक नमस्कार घालता आसूं का म्हणचे विशय हांगा येता मागीर त्याचे हांव म्हळाल म्हण की पल्लकी उत्सव जावचे पुरो अथवा एक रथयात्रा जावचे पुरो खंयचे जाता आसचे पुरो तेदना आमी देवाक तांणी भायर आपूण हाडलें तेदना ते रथ अथवा ते पल्लकी मागशी आमी वचूका आनी खंय देवस्थान आसो आमी प्रति दिवस एक्चुअली हांगा रूपा गोस्वामी प्रकाशिला प्रभुपादान वृंदावनांत तांणी पुरा मस्त देवस्थान आसा सो पर्टिक्युलरली मॉर्निंग आनी संजे केन्नाय आमी देवस्थानां वचूका आनी देवस्थानान तूं देवाल हक्कानी पुरा नमस्कार घालका म्हूण आनी सर्क्युमुलेशन परिक्रमा करचें म्हळ्यार आमी केन्नाय देवस्थानां गेल्यार 3 सुत्तू 5 सुत्तू अशी सुत्तू घालताची आनी मस्त जावन मस्त सुत्तू घालताची सो ते सुत्तू घालचे अशी सो हे सुत्तू घालतना अथवा देवाले पल्लकी उत्सव रथयात्रा वतना समेत आमी ताजे मागशी वचचे ते पुरा आमी काही कसं करताची आमगेले पाय थंय युटिलाइज जाता आनी सर्क्युमुलेशन त्याची देवस्थानान तूं सुत्तू घालका आमी केन्नाय आमी ते केन्नाय करताची ह्या पुरा विशय तुमकां गोत आशिल्लेची मागीर वर्शीप ऑफ द डीटी हे अर्चनम सो अजिशे उपास मुखार येता तेदन पळोवया
हांग तुला 31 सो इवन आम्ही सुतू घालताना गोवर्धन हिल अथवा इवन वृंदावन परिक्रमा आम्ही तशी पुरा सुतू घालतोची मागिरी देवस्थान अंतू डीटी वर्शिप ते उपास ते एक व्होड सब्जेक्ट ते आम्ही कशी देवाल विग्रह सेवा अथवा श्री रूप विग्रह कशी सेवे करता म्हणजे एक फुल होल ह्याची असतं त्याच्या विषयारी मला डूज अँड रेग्युलेशन प्रिन्सिपल्स कसं नाही डूज अँड डोंट्स कसं नाही कसं पुरा कोर कसं करू नये म्हणून त्या पुरा डिटेल जाऊन असं मागिरी हे देवस्थानात अथवा घरांत कसं एक देवाक आम्ही केन्नाय घरांत असल्यार समेत तांचे डिटीज घरा असल्यारी तांकां एक पर्सनल सर्वीस करचे तांकां नाणोवचे की तसल पुरा देवस्थानांत आमकां चान्स असल्यारी आमी ताई समेत कोरयेत हांव तवळे नृत्य म्हणलें आतां सिंगींग समेत इवन सिंगींग समेत आमगेले सिंगींग कॅपेबिलिटी अथवा त्या दाखोवचे खातीर इट शूड बी ऑलवेज बी सॅंग फॉर दी प्लेजर ऑफ दिस लॉर्ड आमी केदार आमी देवाल खुशये खातीर देवाल वेर प्रितेर आमी पद सांगताची सो दॅट कंटिन्यूज टू आमगेले भक्ती पद सांगच्यान समेत ते भक्ती ते प्रकट जावचे साध्य जाता आनी हांग आम्ही भजन संगीत अथवा कीर्तन करूयेत कशी संगीत सो त्याची कंटिन्यू जावन संकीर्तन म्हणून तो एक संकीर्तनांतू कीर्तन म्हणून जाता काँग्रिगेशनल चॅन्टिंग पुरा जनानं ओटूची चॅन्टिंग द होली नेम कीर्तन करचे अथवा इवन देवाल विषयारी तांगेल पास्ट टाइम सांगचे क्वालिटी सांगचे त्या विषय पुरा हंतू संकीर्तनम अंतू येता मगिरी जपा विषयू तुम पुरा जनका गोतस सांका म्हणना हाऊ इम्पॉर्टंट इज होली नेम आणि देवाल नामस्मरणे आणि देवाक कसने व्यत्यास ना त्या विषयी आम्ही हांगा अर्थ कोण घेवेतो सो आणि ह्या कलियुगांतू जप कितले इम्पॉर्टंट म्हणजे आमकां पुरा जनकात गोतस ह्या विषयार मुखार उपास येता मागिरी प्रेयर्स ह्या प्रेयर्सान समेत मस्त नमुने प्रेयर्स असं सांगचेक तेवे डिटेल जावन मुखारी चॅप्टरांतू येता आम्ही केन्नाय देवाक प्रार्थना करचे सो ते प्रार्थनेंतू मस्त नमुने येता तंतूय तुम्ही पळयलात कसने नोटेबल प्रेयर्स म्हळ्यार भागवतमांतूची कुंती प्रेयर्स येता इवन अर्जुनान भगवद्गीतांत 11th चॅप्टरान समेत प्रेयर्स सांगचे हांव कसं करका म्हणून समेत सो ते पुरा नमुने प्रेयर्स आमी पळयताची त्या विशयार मुखारी चॅप्टरांत पुरा पळया म्हणून मागिरी आमी केन्नाय देवा अर्पण केलेलेची अन्न ग्रहण करका म्हळ्यार प्रसादम घेवका तेदन कसं जाता आमी जप करचे प्रसादम घेवचे आमगेले जीवा टंग तुलान साध्य जाता मागीर इवन चरणामृत अथवा तीर्थ म्हणटाची ते केन्नाय आमी तेवे पिवका मागीर उपास नांग कशी युटिलायज जाता आमी केदार देवा अर्पण केलेले फूल अथवा गार्लँड ऑफर केलेले स्मेल करताचे ताजे स्मेलिंग फ्रॅग्रन्स मागीर देवस्थानाक गेलेले तेदन तांगेले दर्शन घेवचे सो दोळ्यांतू मी तांगेले दर्शन घेवका फर्स्ट पाया तुलान मागीर पोट्टा येवन मागीर तोंड पळोवचे तशी आमकां अवकाश म्हणल्यार तांगेले पाद देवाल पाद आपटचेक आमकां अवकाश म्हणल्यार आमी तेवे कोरयेत केलो कडेन मेळना अथवा मेळ्ळ्यार कोरयेत घरांत आसतना तुमगेले घरान डिटीज आसल्यार तुमी केन्नाय तांगेले चरण स्पर्श कोरयेत मागीर दर्शन आरती तंत पुरा इन्वॉल्व जावचे आणि दर्शन घेवचे देवाले ते एक इन्क्लुडेड असं मागीर श्रवणम सो आमी पळयलींची मुखारी कसन म्हळ्यार 9 डिवोशनल प्रॅक्टिसेस प्रल्हाद महाराजान सांगून ते तुम्ही आता मस्त क्लासेस तू ताजेर डिटेल जावन पळयलेलें आसा श्रवणम कीर्तनम स्मरणम सो त्याची विषय हांग वापस येता सो दे आर
सो प्रल्हाद महाराज सांगून असते ते मोस्ट इम्पॉर्टंट प्रॅक्टिसेस. सो आम्ही तंतु कंचे एक प्रॅक्टिसेस आमक कसल इष्टस की कोणाकय अर्चनम म्हणून येतो 9 प्रॅक्टिसेस ಅಂತ अर्चनम समेत येतं म्हळ्यार डीटी वर्शिप ते कोणाक इष्ट ताने दे विल गो इन टू दॅट. अत कोणाक हियरिंग करचे असतं मस्त इंटरेस्ट आसा अथवा बरी जप करचे अथवा कीर्तन करचे कोणाक पद सांगचे कीर्तन करच्यान इंटरेस्ट असतं ताने ते तशी ते एक एक हंतु कोर्नुच हे 9 प्रॅक्टिसेस अंतु कंचे एक कोर्नुय आम्ही भक्ती सेवेंतु परफेक्ट कोण घेवचेक साध्य आसा. आता आमकां हियरिंग करू जाताना चॅन्टिंग करू जाताना म्हळ्यार समेत आमी रिमेंबरिंग करूं म्हणटाची स्मरणम करूं देवाक केन्नाय उडगस काडयेत आमी. सो हे नोबडी कॅन स्टॉप अस फ्रॉम हियर. कोणी सांगयेत म्हाका जप करू सोणाची म्हाका हियरिंग करू सोणाची म्हणून बट नोबडी कॅन स्टॉप अस फ्रॉम रिमेंबरिंग द लॉर्ड. आमी मनान तू देवाल उडगस काडचे कोणी आमकां राबोवका म्हणना. सो त्या विशयार येता ध्यानम देवाले मेडिटेशन हांगा मेडिटेशन म्हणताना ध्यानम म्हणताना नरसिंह चक्रवर्ती की कोण की एकलो डिवोटी असं नाव येताना म्हाका. सो ताणे समेत जस्ट मेडिटेशन अंतू देवाक कसने चैतन्य महाप्रभु पूरी तुलन वृंदावन वच्चे वट्टेरी वचका म्हूण लेखताना वट्टेर पुरा तो कसने फुल जेम्स जीवल्स पूरा ते रोडार ते मेडिटेशन अंतू चितो मन अंतू तो ते करता कसने ते फुल ते तागेल ते पातार फुल विथ जीवल्स स्प्रेड करता मागीर ताजे फुल फुल्लाचे पात कोण आसता. सो इवन चैतन्य महाप्रभु समेत ते मेडिटेशन कोण हाण केल्लें ते पात म्हळ्यार फ्रॉम पुरी टू वृंदावन तनक वच तशी पात केल्लें समेत इवन चैतन्य महाप्रभुक समेत ते ताण मेडिटेट करता सुचे कळटा. सो तेदान चैतन्य महाप्रभु समेत कुशेरी ते पातारी वता. सो अशी मेडिटेशन अनेक मेडिटेशनारी समेत म्हळ्यार आमकां कसने तू दिवचे जायना आमगेल कॅपेबिलिटीक आमकां देवाक कसने दिवचे जायना अथवा आमकां इश्ट असचे पुरो करचे कसो आमी मेडिटेशनारी ते आमी कोण घेवन अर्पण करूयेत. बट दीस रिक्वायर्स वेरी गुड कॉन्सन्ट्रेशन. जाल्यार दिस इज ऑल्सो वन मेथड म्हूण घेवन तुमकां सांगता सुचे दास्यम हनुमंतल तसल दास अथवा दास्यमा विशयार आमी मस्त टॉपिक्स पळयला. सो कशी आमी देवाक सर्व करूयेत म्हणचे आनी सर्विंग द लॉर्ड इन दास्यम ते मोस्ट इम्पॉर्टंट कसलेक म्हळ्यार आमी आतां पुरा जन दासा हंतुची देवाक सेवे करका. सो हनुमंताल म्हणके आमी सेवे करचे हंग शिकूयेत. साख्यम फ्रेंडशिप हे ಸ್ವಲ್ಪ हायर लेवलार वता जाल्यार स्टील वी कॅन ऑलवेज थिंक कृष्णा टू बी आवर फ्रेंड कसलेक म्हळ्यार कंचे कालारी कसने सिच्युएशनारी कोणी आमकां पुरा जन आमकां हेल्प करूं येताच की ना की जाल्यार कृष्णा इज अवर रियल फ्रेंड. सो तो आमकां केन्नाय आमी उडगास केलो तेदना आमकां हेल्प करूंक केन्नाय येता. सो त्या नंबीक आनी विश्वास आमी दवन घेवक. आत्मनिवेदन ह्या समेत ते 9 डिवोशनल प्रॅक्टिसेस कंच प्रल्हाद महाराजान सांगितले. दिस इज द 9th वन आत्मनिवेदनम. सो एवरीथिंग इन सर्विस ऑफ कृष्णा पूरा कसनस की मन तन मन पूरा कृष्णाल सेवे कतिरीची अर्पण करचे इज आत्मनिवेदन. मागिरी ऑफरिंग वन्स ओन डियर ऑब्जेक्ट्स निज प्रिय वस्तू म्हळ्यार आता आमकां कसने इष्ट आशिल्ली वस्तू आमी कृष्णाक अर्पण करूयेत अथवा कसने इष्ट कसने तुमकां देवाल खातीर दिवका म्हूण आसता अथवा कसने इष्ट आशिल्लें दिवका म्हूण आसता अथवा कृष्णा कसने इष्ट आशिल्लें हांव अर्पण करता म्हूण आश आसता ते आमी केन्नाय करूयेत. सो त्या निमित्त समेत हे सन विशय पर असल सन विशयान समेत आमी कृष्णाक खुशी करूयेत म्हणचेक. आनी कृष्ण ते समस्त कर्म कारणम म्हळ्यार हे कसने काम कसने करचे असल्यार समेत पुरा कृष्णाल खातीरच करचे विंगड कोणाले खातीर न्हय. ओनली फॉर द सेक ऑफ प्लीजिंग कृष्णा एंड नोबडी एल्स म्हणचे खातीर. मागीर फुल सेल्फ सरेंडर
ह्या केल्यारी आम्ही वगी भक्तीन प्रोग्रेस करूयेत हे सरेंडर जावचेची मोस्ट इम्पॉर्टंट सो हंगा आई मी माइन मोंचे ह्या विषय हावा मोंचे विषय मेगेले पुरा मोंचे विषय आम्ही केदन सोणू फुल्ली सरेंडर जाताची सो that is how we attain Krishna prema and go back to Godhead. मागिरी तुळसी विषय आम्ही पळेलेंची सर्विंग तुळसी देवी वैष्णव स्क्रिप्चर्स मळारी हंग भागवतम भगवद्गीता सर्विंग देम मळारी आम्ही केदना श्रवणम करचे कसलेक मळारी इवन नित्यम भागवत सेवा म्हणतो ना तशी सो ते स्क्रिप्चर्स तुलन इवन जस्ट ऐकूनची परीक्षित महाराजानं तागेले लाईफ सक्सेसफुल कोण घेतला करेक्ट नव्हे भक्तीन तू मुखार वचून हेज मेड हिज लाईफ सक्सेसफुल सो तशी जस्ट एक स्क्रिप्चर भागवतम ऐकूनची जला सो तशी आम्ही त्या सर्विस करूयात बाय हियरिंग अँड रीडिंग द स्क्रिप्चर्स मागीर रिसायडिंग अगेन ह्या विषय मुखार पळया कशी आम्ही धामांत कशी आम्ही राबयता आणि थंय समेत आम्ही ह्या करूयात म्हणजे मागीर वैष्णवा सेवा सो वैष्णवाले सेवे करचे मस्त इम्पॉर्टंट कसलेक मळारी कृष्णाक वैष्णवा सत्व डिवोटीस मळारी ही मस्त इष्ट सो बाय सर्विंग डिवोटीस वी आर एबल टू प्लीज कृष्णा विथाउट मळारी डिवोटीस तांक भक्त जनाक आम्ही सेवे करनशी आम्ही कृष्णाक खुशी करचेक साध्य ना मुखार टाइम असला ताजे विषय समेत आणि के सांगेतो ಅಥವಾ आम्ही मुखार क्लास ಅಂತ ताजे ಚಾಪ್ಟರ್ ವೈಸರಿ येतन ते मस्त विषय अस आणि फेस्टिवल्स आणि येताना हे दोन विषय सांगा फेस्टिवल्स जन्माष्टमी तज आमगेल आमका जावच तशी आमगेल एबिलिटी प्रकार आम्ही लायक रीतीरी सेलिब्रेट करका घरांतू कसं मस्त नमुने विविध भगे कोणू देवा ऑफर कोणू तशी मस्त नमुने आम्ही आमगेल एबिलिटी प्रकार सेलिब्रेट करका आणि हे केदनाय सेलिब्रेट करका असेल देवाले फेस्टिवल्स आयल त्याने कृष्णाष्टमी असचे पुरो रामनवमी असचे पुरो नरसिंह चतुर्दशी असचे पुरो सो लायक रीतीरी ते सेलिब्रेट करका आणि ह्या कलियुगांत हरिनाम करचे मोस्ट इम्पॉर्टंट सो तश जाऊन तेवे आम्ही हंग केदनाय हरिनाम कोरका म्हणचे विषय समेत हंग इन्क्लूड केला मागीर कार्तिक महिने आमको गोतस कृष्णाले फेवरेट मंथ म्हणून कार्तिक महिने सो त्या टायमार समेत आम्ही कसने ओव्स असता कार्तिक महिन्यात घेवचे रूल्स अँड रेग्युलेशन्स असता त्या समेत आम्ही फॉलो करता आयल्यारी ते कार्तिक महिन्यात आम्ही भक्ती कसलेक मला कार्तिक महिन्यात आम्ही कसने भक्ती केलेले ते 4 टाइम्स ताजे बेनिफिट मेळचे असता सो तशी तकाच आम्ही ह्या कार्तिक महिन्यात समेत लायक रीतीरी भक्ती करता म्हणचे विषय असो आता लास्ट 5 आयटम्स असूचे ते मस्त इम्पॉर्टंट म्हणून रूपा गोस्वामीन सांगितलं असं ह्यावे आम्ही मस्त जाण ह्या फॉलो करता सची आणि इवन श्रीला प्रभुपादानं अजवेरी मस्त स्ट्रेस केलेलं असं कसं नाही साधू संघ नाम कीर्तन भागवत श्रवण मथुरावास आणि श्रीमूर्ती श्रद्धाये सेवना म्हणून मला कसं नाही श्रीमूर्ती मळारी अच्छा विग्रह सो अर्चा विग्रह आम्ही घरांतू स्थापन कोण घेणू डीटीज अंक इन्स्टॉल कोण तंक लायक रीतीरी प्रीतियानो विथ फेथ अँड विथ लव आम्ही सर्व केल्यारी कसं एक प्रभुपाद ह्या स्ट्रेस करताच मळारी आम्ही केदारना घरांतू इवन फोटोज असल्यारी जता जलारी आम्ही सर्व कोरका तंक लायक रीतीरी अर्चना पुरा कोरका कसं एक मळारी आम्ही ते करता करता आमका त्या अर्चना विग्रह कंचस की घरांत तज्वेरी अटॅचमेंट येता सो ते अटॅचमेंट आईल तेदना आम्ही तांगेल कतिरी ते देवाल सेवे कतिरी कसं जावको की आम्ही करता असताच आम्ही ते सेवे करचेन तू कितले बिझी जाताच मळारी आमका विंगड पुरा इंटरेस्ट होता आमका मूवी पळोवचे असचे पुरो टीव्ही पळोवचे असचे पुरो विंगड खै की वच्चे असचे पुरो वी लूज इंटरेस्ट इन ऑल दोस अँड आम कसं जाता देवाले सेवे करचे विग्रह कसं जावक की
त्या सेवे करच्यान आम्ही इन्वॉल्व जाताची आणि ते अटॅचमेंट आम्ही डेव्हलप करून घेताची सो दॅट लव ऑल्सो कम्स विथ दॅट डिटीज. सो तेदाना आमगेले ह्या सर्व करता करता कसं जात मला आमगेले कसन म्हणटाचे इम्प्युरिटीज कसन असते ह्या मद मत्सर्य मोह ते पुरा वता. सो आमकां बरी कृष्णाल वेरी मोग येता आणि ते डिटीजांक कशी आमी सर्व करी पुरो, कशी चंद कोण अलंकार करचे पुरो, कशी तांकां लायक ड्रेस हाडचे पुरो ह्याची थॉट्स मनांतू येता आसतात. आमी भायर गेल्यार समेत ते अटॅचमेंट आमकां कशी ते देवाल कृपे आणि गुरुल कृपे निमित्त आमकां ते अटॅचमेंट येवन आसता ते आमकां कळना जाल्यार आमी कशी भायर वताची. सपोज कसले फ्रुट्स पळयले ओ हे फ्रूट वे ह्या सिजनान मात्र येवचे घेवया आमी. आतां लिची पळयले मँगोज पळयले घेवया वो आमी निताय गौरांक ऑफर करूया हे मनांतू आमकां येता. म्हाका जाय म्हूण येना देवाक जाय देवाक अर्पण करूया म्हूण येता. अथवा विंगड कसने अशी कंकणां अंगडी गेलींच कसने कान्नाच पळयलेंच गळेच पळयले ओ हे चंद आसो हे हांव देवाक घालूं येता देवा होरया म्हणचे कॉन्संट थॉट्स येता आमकां. हे नॅचुरली येता हे आमी कसने हे कोण येवच न्ही नॅचुरली येता कसलेक आमी हे अर्चा विग्रहाक सेवे करता आसताची आणि ते एक चूर कसं की आम्ही फेथ आर विथ स्मॉल फेथ अँड विथ स्मॉल लव करता आसताची. बट बाय मर्सी ऑफ द डिटीज अँड बाय मर्सी ऑफ गुरु अँड अदर वैष्णवास ते अटॅचमेंट येवचेक जाता. सो ते स्लोली अटॅचमेंट आईल फुडले आमकां कृष्णाल वेर समेत मोग येता. सो दॅट इज वाय श्रीला प्रभुपाद हॅज स्ट्रेस्ड सर्विंग द डिटीज म्हूण घेन विथ ते एस्पेशली गृहस्थ आसतांका घरान तूं हे सर्विस कोराची म्हूण घेन सांगिल्लें. तंतू एस्पेशली राधाकृष्ण डिटीज जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ स्टँडर्ड्स आनी हाय आसता म्हूण गौर नितायक मात्र दवन घेवन अथवा जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा तशी दवन घेवन कराची तेदान तितले स्टँडर्ड मेंटेन जावका म्हूण ना म्हूण घेन सिंपल रितीरी सर्व करूं येता म्हूण मेनली बिकॉज वी गेट अटॅच टू देम आणि विंगड अटॅचमेंट कसं नसतं की ते पुरा भायर वता तांगेल वेर चड अटॅचमेंट असतं तांगेल वेर चड नंबिके येता तांगेल वेर चड मोग येता. सो दॅट इज हाऊ द रिलेशनशिप ऑल्सो विथ द लॉर्ड कसलेक म्हळ्यार अर्चा विग्रह आणि देवाक कसने व्यत्यास ना होली नेम आणि देवाक कसने व्यत्यास ना हे आम्ही अंडरस्टँड हांगा कोण घेवका. मुखारी भागवतम श्रवण कोरका हांव म्हळाल म्हणके बरी भागवत श्रवण कोरनूची 7 दिवसारी परीक्षित महाराजान तांगेल लाईफ परफेक्ट कोण घेतला. तांगेल तितले अटेंटिवली हियर कोण घेनू तांगेल तितले ते भागवतमा वेर तितले टेस्टारी ते केल्यारी लाईफ परफेक्ट कोरचेक साध्य. सो भागवत नित्यम भागवत सेवया म्हूण घेन सांगिल्लें. सो प्रभुपादान हांगा कशी हे डिटी वर्शिप घरान तू इन्क्लूड करयसिले तशीची हे एवरी डे रीडिंग अँड हियरिंग भागवतम कोरका तेदान समेत आमगेल भक्तीन प्रोग्रेस जावचेक साध्य आणि वी कॅन बी व्हेरी पॉवरफुल. आणि भागवतमंतू बरी आमकां बरी देवालय विषयारी आणि भक्ताल विषयार मात्र विषयू येवचे डिवोशनल प्रॅक्टिसेस जाल्यार समेत ते केलो पुरा प्रॅक्टिसेस अथवा कसने विषय येवचे the qualities of the devotees are so nicely expressed that we can also put into practice. आमगे लाईफार समेत आमी ते प्रॅक्टिस करूयात अथवा आमगेल कसने कष्ट आयल्यार ह्या डिवोटीन कशी तांगे लाईफार कशी इतले कष्ट आयल्यार समेत भक्ती केल्ले आमी समेत करचे जाता म्हूण तांगेल लाईफ एग्जाम्पल्स आमकां हेल्प करता ह्या भागवतमांतुल्यान. सो आमकां विंगड खंयचे बुक जावका म्हूण सो आम्ही ते एक टेस्ट भागवतमा खातीर डेव्हलप कोण घेतल्यार इट रियली हेल्प्स इन प्रोग्रेसिंग इन अवर भक्ती. मागीर कोणाक ह्या भक्ती कृष्णाल भक्ती करचे ह्या भक्ती सेवे करचे तू मस्त हे आसता डिवोटेड जावन आसताची डिवोटीस तसल लोटू डिवोटीजा लोटू संघ केल्यार आम्ही प्रोग्रेस जावचेक साध्य आसा. नाम संकीर्तन so chanting of the holy name japa. So ह्या कलियुगांत विंगड कंचे मेथड ना हरेर नाम नामैव केवलम करो नास्ति कालो नास्ति गतिरन्यथा म्हळ्यार कसने देर इज नो अदर मेथड देन
then chanting the holy name म्हणजे आमकां गोतस हे कलियुगांत खंयचे विंगड उपाय चलना विंगड खंयच की कितली की योगा ते हे पुरा कोण घेवन वच्चे तितले आमकां पेशन्स ना टॉलरेन्स ना तितले एनर्जी लेवल समेत ना सो आमकां उपाय आसूचे बरी चॅन्टिंग एंड म्हळाल म्हणके पुरा डिवोशनल प्रॅक्टिसेस अंतू 99% ऑफ डिवोशनल प्रॅक्टिसेस and chanting is the most important and chanting केलेल तशी that is the only solution आमकां चैतन्य महाप्रभून दिवन आसूचे सो आमी जल तितले कितले जतकीत मॅक्सिमम तितले जप कोरका कितले नंबर ऑफ राउंड्स करू जाता तितले चॅन्टिंग कोरका आणि कॉंग्रिगेशनल चॅन्टिंग म्हळ्यार ಒಟ್ಟು ಪುರಾ ಜನ ಡಿವೋಟೀಸ್ ಅಂತಾನಿ ಚಾಂಟಿಂಗ್ करताना समेत ते साऊंड वायब्रेशन तितले एफेक्टिव्ह असता म्हळ्यार इट प्युरिफायज अस सो ते होली नेमाचे साऊंड वायब्रेशन तितले स्ट्रॉंग आणि ट्रान्सेंडेंटल असता सो दॅट इज हाऊ इट प्युरिफायज अस मागीर हे वृंदावन मथुरा वास म्हणटा आसाची सो ह्या आमी केदान भक्तीर मस्त आसक्ती जावन आसताची मस्त भक्तील वेरी कॉन्सन्ट्रेट जावन आसताची तेदान आमी वचून असल प्लेसेस सारी रापचेक द बेस्ट मेथड आणि असल प्लेसेस सारी रिसाइड अथवा आमी इवन अशी धाम गेल्लारी कसं लायक म्हणटा आसची वृंदावन धाम मथुरा धाम थंय देवान अवतार जावन घेतिल्ले थंय तांगे लीले केलेले सो आतांय देव थंय वास करता सो दॅट पोटेन्सी इज देअर ऑफ त्या प्लेसाचे ते तितली पोटेन्सी आसता ते प्युरिफिकेशन जावचेक आमकां हेल्प करता जाल्यार आमी भक्तीन त्याची कॉन्शियस सारी ते धामा गेल्यार ते आमकां हेल्प करता सो त्या तसल प्लेसेसार आमी रिसाइड आमी राबून करचे जाल्यार बारी छांग म्हणून सांगता आसची अनेक विषय प्रभुपादन कसं सांगला म्हळ्यार आमी डिवोटीज असोसिएशन आसून हे डीटी सर्व कोनू भागवतम श्रवणम कोनू चॅन्टिंग कीर्तन भजन घरांत कोण घेवन डिवोटी असोसिएशनांत असल्यार त्याची घर वृंदावन जाता म्हणून प्रभुपादन सांगिल आस हांव पुरा शॉर्टर सांगला सो ह्या मोस्ट इम्पॉर्टंट 5 आयटम्स ह्या 5 आयटम्स आमी प्रभुपादन आमगेल दिनचर्यन समेत ह्या इन्क्लूड कोण सोळल आस डीटी सर्विस घरांत पुरा जनक सकाळी टेंपल वच्चे जायनी जलर समेत घरांत मंगळारती करचेक तुळसी आरती करचेक नरसिंह आमी कशी येता आरती करचे पद सांगता आसची तशी मागीर ते पुरा जल मागीर इवन टेंपल स्टँडर्ड अशी दवरला प्रभुपादन मंगळ आरती तशी कोण आरती कोण तुळसी महाराणीले प्रेयर्स कोण चॅन्टिंग कोण मागीर देवालय दर्शन आरती पळोवन मागीर गुरु पूजे कोण मागीर भागवतम श्रवणम सो ऑल दिस ऍक्टिव्हिटीज कसन प्रभुपादन सांगून दिला दॅट इटसेल्फ आम्ही श्रद्धेरी विथ फेथ केल्यार भक्तीन प्रोग्रेस करूक साध्य आस इतले सांगून हांव हांकां इतके येता श्रील प्रभुपाद की जय श्री रूप गोस्वामी की जय थँक यू हरे कृष्ण हरि बोल माताजी कित लायक कोन भक्ती 64 अंग 1 गंट भितर पटा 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 म्हणून सांगून दिलेलस माताजी मस्त लायक जाल माताजी बारी लायक कोन सांगेल मुखारी चॅप्टरान तू आनीक डिटेल जावन येवचेस सो त्या 7 to 12 चॅप्टर्स मिस जायन अशी ऐकायची मस्त इन्स्पायरिंग अस सो उपास तुम्ही ह्या भक्ती रसामृत सिंधू बुक समेत वाजू येतो इट इज important thank you very much hare krishna vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhyeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namah anant koti vaishnavrinda ki jai hare krishna कोणाका प्रश्न असल्यारी साधी जाल्यार हांव उत्तर दिता हरी बोल नमस्कार माताजी भारी चंद करून सिस्टमॅटिक तुम्ही एकदम लायक पॉइंट सांगला म्हाका माताजी 58 आणि 59 पॉइंट वापस जाऊ का प्लीज 58 and 59 हाँ 58 कार्तिक तुमक दिसता आसवा
दिले माताजी. ಸೊ ಕಾರ್ತಿಕ ಮಾಸ ಅಂತೂ ಕೆಲವು ಓವ್ಸ್ ಕೆಲವು ರೂಲ್ಸ್ ಅಂಡ್ ರೆಗ್ಯುಲೇಷನ್ ಅಸ್ ಹ್ಯಾ ವಿಷಯ ಅಂತೂ ಮುಖಾರಿ 12th ಚಾಪ್ಟರ್ की 11th ಚಾಪ್ಟರ್ ಅಂತ येऊचस माताजी ह्या पूरा 64 कसन अस अंगास भक्ती सेवे करचक ते पूरा इन डिटेल हांव बरी इंट्रोडक्शन दिवन असचे ह्या कार्तिक महिन्यांतू तुमको असचे पूरा आम्ही दामोदर आरती करताची त्याची रूल्स अंड रेग्युलेशन्स just point I want just आणि 59th also I want point 59 कसन मळरी जन्माष्टमी सेलिब्रेट करचे अथवा विंगड फेस्टिवल्स गौर पौर्णिमा असते पुरो नरसिंह चतुर्दशी असते पुरो रामनवमी असते पुरो तशी मस्त फेस्टिवल्स असतात त्या पुरा लायक रीती घरान तू आम्ही सेलिब्रेट करका आणि त्याची इम्पॉर्टन्स समेत चढू घरा असं तांक ते सांगून देऊ का तशी आणि अनेक त्या जोट कसन इन्क्लूड झाला मळरी आम्ही केदार आमको टाइम असत की ऑल द टाइम मोस्ट ऑफ द टाइम वी हैव टू रिमेंबर द लॉर्ड एंड हिज होली नेम बट केदार आमको काम करत असत जजन जाऊच ना ज्याला केदार टाइम असता that most of the time include it in chanting the holy name. So त्या विषयावर थँक्यू माताजी धन्यवाद. ऑल पॉइंट्स आर फॅमिलियर पण तुम्ही सांगितले त्यांना आणि लाईक झाले माताजी धन्यवाद. रूप गोस्वामी नमक दिला मळल म्हणके हे 64 अंगास आमगेले मन अंग मला बॉडी अँड स्पीच सो एव्हरीथिंग इज इन्क्लुडेड इन दिस 64 अंगास आम्ही प्रॅक्टिस केला आम्ही सगळे अंग आम्ही देवाल सेवे करचे कोतीरी भक्ती सेवे करचे तू युटिलाइज करू येतो म्हणचे विषय हंग एसेन्स ऑफ दिस चॅप्टर. सो आम्ही कॉन्शियसली आम्ही करता असल्यारी सही माताजी. सो वी विल डेफिनेटली प्रोग्रेस माताजी. हरे कृष्ण. आणि कोणाक एक कसं प्रश्न आसवा माताजी भारती माताजी रश्मी भट माताजी आम्हाला सीता माताजी गीता माताजीन पुरे सेशन भारी लायक झाला म्हणून सांगितलं असं मस्त लायक केला माताजी. कोणाक एक कसं क्वेश्चन असला रे वकी निमगी याची चॅट बॉक्स माताजी 26 पॉइंट तुम्ही एक्सप्लेन करताच वे अभ्युत्थानम रायझिंग फ्रॉम वन सीट इन ऑनर ऑफ द लॉर्ड मला देवान कೈ जलारी आयलारी तेदान आम्ही तांका नमस्कार करचे. 26 ओके म्हळ्यार देवस्थाना गेल्याल तेदाना आम्ही देवाक नमस्कार करचे ते देवाक एक मर्याद दिवच खातीर आम्ही आमगेल खंयचे सीटार बेसून असल्यारी तांक देवाक एक हे करचे खातीर. ओके माताजी चांग बारी चांग सेशन आहे माताजी धन्यवाद. हरे कृष्ण. प्रवचन जाता असता मागीर पूज स्टार्ट जाता तादन आम्ही राबून पूज पळयतात न्हू तशी होय तशी करेक्ट. हरे कृष्ण माताजी म्हाका एक कॉमनली डाउट याची आन्सर म्हाकाय गोतना कसं म्हणल्यार साधारण एक जनान सांगची कसं म्हणल्यार आम्ही आमगेले काशी मठा स्वामी करण आम्ही या घेताची मुद्र घेताची अशी करताची तशी करताची आम्ही तांगेला की कसं की जप घेतला अशी तसं कडं ऐकता आम्ही मागीर त्या सोडून अनेक गुरुला वचयतले अशी हाका आन्सर कसं म्हणाला म्हाका कळना. अनेक गुरुला वचयतले अशी सकड कॉम्प्लिकेटेड सकड थॉट्स GSP जनालान तसं हे कशी सॉल्व करचे. माताजी मगेल अंडरस्टँडिंग प्रकार एकल गुरुले आश्रय घेऊन असल्यारी तो गुरु बोनाफाईड असेल तेदाना अनेक गुरु लगी आम्ही आश्रय घेवचेक वचनज तेदन त्या गुरु मर्याद दीनातील म्हणके जाता आम्ही अपराध केलेला म्हणके जाता ते. सो बोनाफाईड असेल तेदन तनक आम्ही त्या गुरुला आश्रयारी असू का ते मगेल अंडरस्टँडिंग. आणि कोणाक आणि कोणी सिनियर डिवोटी सांगको ते ऍड कोर का जलरी ऍड कोर येत ना जलरी ह्या गुरुल विषयारी ओपास पाल्लेक
विथ एविडेन्स पुरा ते गुरुल विषयारी 7th चॅप्टरांत वपास ते 10 पॉइंट्स आणि 10 नाही 20 पॉइंट्स वपास नेक्स्ट पल्ले येत माताजी तेदा नाव विप्रसुदाम प्रभून समेत कसं ऍड करू येताई तेदा नमक आणि के विषय साधारण आमगेले GSB हंतु हरिनाम दीक्षे म्हणाले आसकिना म्हणे तेवे म्हाका गोतना मुद्रा ते आस बट हरिनाम दीक्षेस ते कसले हे सकट गोतात आमगेले इस्कॉनांतू इवन हरिनाम जीचे ब्राह्मण दीक्ष घेवकाचीच म्हणताची जयप्रताप महाराज ब्राह्मण दीक्ष घेवका बायमशाका घेवका म्हणून ऍक्च्युअली आमगेले साधारण GSB प्रकार कस म्हळे वैदिक पद्धत म्हळ्यार बायमशा कसले राईट ना तशी जाल्यार प्रभुपादाल प्रकार कसं म्हळ्यार बायमश शरीराने आत्म बायमशाला आत्म एक धर्मशाला आत्म एक आत्मस्तरार वतना इवन बायमशा समित देवाक अर्चन कोरेत ब्राह्मण दीक्ष घेवन तशी म्हणून एक पॉइंट आसा हे ओपनाची ಕೆಲವು माताजी एक संप्रदाय अंतू एक टाइप येता आणि पंचरत्रिक विधी आम्ही हंग फॉलो करचे सो ते GSB हंतू ಸ್ವಲ್ಪ डिफरेंट टाइपर असता सो इन डिटेल मकाय दीक्षेचे विषय तई कशे असं मग गोतना त्या विषय सो हांव त्या विषयार उरलें ना मग गोतना त्या विषय जाल्यार एक बोनाफाईड आता GSB समाजांत कोणे गुरुल आश्रय घेवन असल्यारी सो त्या गुरुक सोड अनेक गुरुले वच्चे सो ते करू जाय ना कसलेक म्हळ्यार ते एकलेले अंडर असुका आणि तक ते मर्यादा आम्ही दिवका सो आम्ही केन्नाय गुरु चॉईस करता नाही आम्ही तांकां कितले इन्स्पायर जालींची तांगेल तुला आमकां कितले हे जाला ते पळोवन आम्ही समाज डिसाइड कोण आणि देवाले प्रार्थना कोण ह्याची मागीर होची मागीर गुरु म्हणजे ते तुमकां मना तुलन ते आन्सर येवच तनक तुम्ही कोण गुरु म्हणजे समाज डिसाइड कोण मुखार वचुका सो अर्जंट आरी तांणी घेतलींची हांवें घेता गुरु लेगीत त्यांना हंग बरी एक फॅशन खातीर गुरु घेवच न्ही मना तुलन तांकां एक्सेप्ट करचे खातीर पळोवन घेवन आमी हांगा गुरु रे शरण घेवका सो ते आलोचन कोण हे पुरा म्हळ्यार मस्त इम्पॉर्टंट सो आलोचन कोण आमी गुरु कोणाला अंडर घेवका म्हणजे आलोचन कोण आमी गुरुले पादाश्रय घेवका यस करेक्ट माताजी हरे कृष्ण हरे हरे कृष्ण माताजी हरे कृष्ण माताजी ऍक्च्युली आम्ही गुरु म्हणून आमगेल समाजांत लायक काशी मठाचे गुरु तशी म्हळ्यार GSB समाजा गुरु तशी आम्ही कन्सिडर करता न्हू माताजी तुम्ही हांगा सांगचे ते इनिशिएशन तुम्ही घेता आपल्या त्या गुरु तशी सांगता न्हू माताजी वय माताजी म्हळ्यार तुम्ही इनिशिएशन घेवचे म्हळ्यार फुल्ल शुद्ध भक्त जावन वैष्णव तशी आम्ही पुरे ಸ್ವಲ್ಪ म्हळ्यार लायक सामान्य जन ना माताजी इनिशिएशन म्हळ्यार इज द फर्स्ट स्टेप फॉर डिवोशनल सर्विस सो आमगेले भक्तिपात स्टार्ट जावचे ते दीक्षा घेतील तेदना सो कोणी मक्षी मुखारी अथवा आम्ही पुरा शुद्ध भक्त जायनाची आम्ही पुरा साधक सांगा आम्ही पुरा भक्ती अंतू साधने करता सची सो कितले व्यत्यास जाल्यार आम्ही पुरा जन साधक आसाची कोणी हंग प्युअर डिवोटी आणि के जाय न्हीची ते पातार आम्ही वता आसाची चैत्र माताजी वय माताजी आम्ही तशें आमकां तुमकां कशें डिफरन्स माताजी आम्ही ऍक्च्युअली प्युअर डिवोटी न्ही तुमगेल्या वरी म्हळ्यार इनिशिएशन आनी गेनी आम्ही जस्ट माताजी आम्ही इनिशिएशन घेतले कुडले आम्ही प्युअर डिवोटी जायनाच माताजी त्याचे हांव तुमकां सांगतासचे आम्ही इनिशिएशन घेतले कुडले प्युअर डिवोटी जायनीची आम्ही जस्ट ते प्युअर डिवोशन मेळका म्हणचे खातीर आम्ही ह्या पातारी वता आसाची थँक्यू माताजी हरे कृष्ण मथुरा माताजी तुम्ही राधिका भाव माताजी लागे उल्ले यांची तांगेल माई काशी मठांतू दीक्षे घेतील असं तुमच्या डिटेल्स तांणी दिताची
हा त्याची त्या GSP समाजांतू आणि जे गुरु रिलेटेड विषय पले समेत 7th चॅप्टर ಅಂತ ಎತ್ತ ಡೀಟೇಲ್ ಜಾವನ್ ಹೆಚ್ಚಿ ವಿಷಯ 20 ಐಟಮ್ಸ್ ಅವ್ सांगितलं ते येत सो विप्रसुदाम प्रभू समेत ते काशी मठ अंतू आणि हांगा इस्कॉन अंतू कसं व्यत्यास असं ते तांक समाग होत असतं सो तांनी पले क्लास अंतू ते क्लिअर करताची म्हणून हांव सो पले समेत तेज विषयारी तुम्ही निमगो येत माताजी सो ताई क्लिअर जावन कोळचे पूर हरे कृष्ण माताजी हांव एक उलोव येतवे हा येस माताजी माताजी आम्ही ब्राह्मण लोक GSB लोक आमगेल जो मंत्र आसा न्हय तो आमगेल ओन्ली फॉर अवर समाज ब्राह्मण लोक ओन्ली आणि जे इस्कॉन वाले आसा तो एनी कास्ट एनी क्रीड कोणाय कोणाक घेऊ येता म्हणून तेंगेल जो आसा तो विंगड असो मंत्र जसे आमगेले समाजाचे आसा ते वडाला मठा बोर्ड घाला हरे राम हरे फर्स्ट हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे दॅट इज ओन्ली फॉर अवर समाज दॅट इज ओन्ली फॉर ब्राह्मणाचे हांव ऐकिलेले हांव तुमकां सांगता आणि जे इस्कॉनाचे आसा ते कोणाकय करू येतं कोणय जे डेवोटी आसा इस्कॉनात जे पण डेवोटी त्याची काय अशी हे ना की ते ब्राह्मण जाऊ का किंवा आणि कोणय जाऊ का खंयचे भायर गावाचे वगैरे कोणाकय करू येतं त्याचे खातीर तो विंगड मंत्र आसा अशें हांव ऐकिलेलें खंय माताजी हांगा इस्कॉन अंतू कशी म्हळ्यारी देवाल सेवे करचेक कोणी ब्राह्मण जावन असुका कसं ना एक कास्ट क्रीड सोन हे चैतन्य महाप्रभून कोणी जीव कोणाकय देवाल वेरी भक्ती सेवे करचे इंटरेस्ट असत आणि केदान भक्ती सेवे करताची तनी वैष्णवास जाताची वैष्णवास आर स्टिल मोर इन अप्पर लेवल देन ब्राह्मणास जाताची सो तनी ಕೆಲವು ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಜಾವನ್ असल्यारी बाय बर्थ ब्राह्मण जावन असल्यार समेत ब्राह्मणान जावचे काम कसं नसतं ते करता असनाची त्याची अनेक कोण की बाय बर्थ शूद्र जावन असल्यार समेत तो देवाले सेवे करचे देवाल भक्ती सेवे करचे तो ब्राह्मणान कसं काम करू येतो तो करता असल्यारी ही इज इक्वल टू अ ब्राह्मण म्हणून जाता सो तशी हांगा कास्ट क्रीड पळेन अशी लिव्हिंग कोणी अशी देवाल सेवेन तू कशी मुखार वचून असत आणि तांकां आमी वैष्णवास म्हणटाची सो आज विषयारी आमी इंडिव्हिज्युअली उलो येतो माताजी आमी मुखारी अंतू उलो येतो आमी मस्त पुरा जनक टाइम जातास म्हूण लेखता सो आमी हांगा मुगसू येतो आणि नरसिंह आरती कोण घेऊन एंड करूयात माताजी ओके आम्हाला सीता माताजीन म्हणलं आम्ही पुरे ऍक्च्युली जतान दुखून ऍक्च्युली शूद्र कडेर आम्ही करची कामा वैरी आम्ही ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य तशी येता आणि पुढले आम्ही चॅप्टर अंतू पळलेलं आसा अध्याय 5 अंतू द प्युरिटी ऑफ डिवोशनल सर्विस तंतू भक्ती आमगे जन्मसिद्ध हक्कू आम्ही मनुष्य जल्ली कुडले भक्ती करचे खाली ब्राह्मणानं करका ब्राह्मणान मात्र हरे कृष्ण म्हणका तश पुरे काही ना कोणेय म्हणेत म्हणून मी मस्त डिस्कस केलेलं आसा डॉक्टराल पूतू कशी डॉक्टर नाही की तो डॉक्टर जावेत केदना समताणे डॉक्टर युनिव्हर्सिटी वचून शिकतरी तितली बसून तो वय डॉक्टर नाही तो मागीर इंजिनियर वय जावेत वकील जावेत अंगडी वेदवर येतं बटमाम जावेत कसं नाही जावेत तशीच ब्राह्मणाल पूत जलाल मात्र तांनी ब्राह्मण म्हण नाही म्हणून आम्ही थोडे डिस्कस केलेलं असं आता मी ताजी चड एक्सप्लेनेशन आणि मुखारचे सेशन अंतू मेळता तुम्ही प्रति सेशन अटेंड जाता रावपाची आणि पर 11 तारीखेक पांडव निर्जल एकादशी आसा तदना तुमकां पुरे होमवर्क असं म्हणारी आजी वैरवैरी तुम्ही 64 अंगास पळयलेले आसा भक्तीचे कोण पुरे कंची पुरे अंगा फॉलो करतानाची फॉलो करचे ट्राय करा तुमकां कसं नाही डाऊट असल्यारी सीनियर माताजीस प्रभुजीस हांगा डिवोटीस तुमकां मेळटाची तांगे लागी कॉन्टॅक्ट कराची आता मी नरसिंह प्रणाम म्हणून आयचे सेशन कैद करूया उग्रम वीरम